पावसाच्या सवाराक लागून अंदू पावसाळी भाजी पिकाचेर हावळ येवपाची भिरांत आसा. फाटल्या सप्तका पयली पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून भेंडे, दोडगी आनी हेर भाजयेची बिया रुचपाचेर परिणाम जाला. ताका लागून शेतकार हुस्क्यांत आसा. दिवचल म्हालांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत भाजयेच्या पोरसांचेर परिणाम जाला. हांव हे जमनीक 30-35 वर्सां जालीं हांगा हें करून पावसाचे पोटाची पुरती रजी करी. तशेंच वर्सा भेंडे घालता, जोडगी घालता, तवशीं घालता, अळसाण्याचो पालो घालता आनी वर्साच्या वर्सा असोच काडी हांव. म्हणल्यार अंदू कितें जालें, हो जो फाटल्या दिसांनी पावस पडलो अख्ख्या हेका दिसता तितक्याक हांवें भेंडो घातलेलो, तो सकयल भेंडो घातलेलो, सकयल त्याच्या सकयल अळसाणो, त्या सकयल अळसाणो, हेवटेन दोडगी घातली, सगळ्याक तवशी घातली. अंदू जो पावस पडलो न्हू, त्या पावसान कितें जालें आनी कितें आतां फुडें म्हाजे परिणाम कसो जायत, पावसान 3 महिने कशे वयतले, म्हाजे कडेन काम जायना, पांय तर म्हाजे जड जाले, बायलेचे अशें आनी म्हाजेय बी अशें, पांय दोगांय आमी पांयांनी जड जाल्यात, तेन्ना भोंवपाक जायना. हे पोटापुरती आमी रजी केल्ली, ती बी रजी अशी परिस्थिती जाता आनी शेवट कायच्या काय खंयच्या खंय कितें जावन गेला कांय ना. म्हणल्यार हांवें कमीच कमी 1500 मून घातलेले हांगा भेंड्याचे वयर आनी सकयल हेका म्हणून. शेवट भेंडे ते भेंडे सगळे गेले म्हणून परत बाजाराक गेलो, 150 रुपयाच्यो बी हाडून घातल्यो, त्यो घातल्यो, ती एक रुजोंक ना. एक डबो मुळ्याचो हाडलो, सबून मुळो घातलो, तो मुळो एक रुजोंक ना. आनी बाकी सगळे कितें म्हणटा हें दिसता तितकें आतां आनी दुसऱ्यान भितून सावजां लागल्या. कोण बेकरी म्हणून येता, सोशे येता, ते खंय आशिल्ले ते चवशिणी विशिणी त्यो खाता. म्हणटकच म्हाजे आतां फुडें परिणाम कसो कितें तो हांव नको कळो.